भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतिल्ले आमी जाण जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सर्गार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आर्केंजल सेंट मायकल सगळ्या सांता भक्तांनो आज पडून देवदूतांनो मोरये आमच्या मोगाळी माई आज आम्हा पासून विनवणी कर. मोगाळी माई हो मंगळारचो दीस जेजूच्या मोगान आमचे काळीज लासूं दी. नमान मोरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता strength to slave and slave for the issue जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. म्हज्या मोगाचेनो जाणेकल्यांक देव बरो दीस तुमकां आज फावो जावं दी. तसो देव राखूं दी सांबाळूं दी. देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक घेवया आमी उतार. जॉब 42:2, Isaiah 45:2 and 3, Psalm 121, Matthew 8:1-3. कंटिन्यू 3 पडी उसारया कित्याक देवाची उतराची सगत इतले 4 वर्ड्स आमी कंटिन्यू बायहार्ट करूंक जाय. खंयचे? जॉब 42:2, Isaiah 45:2 and 3, Psalm 121 आनी तशेंच मॅथ्यू 8:1-3 बऱ्या रिती बायहार्ट करूंक जाय. ही आमची चिब्यार आसूंक जाय. भायर वता येता आसतना हे उतार उसारणी करूंक जाय. आमी जायती आमी टेस्टमनी आयकता कित्याक देवाचे उतार वाचता आसतना उसारता आसतना आमचो भावार्थ घट जाता. आमचो भावार्थ वाडटा. मात्र न्हय की सगळे अस्कतकेचे मोडा आमचेर आयिल्ल्या वेळार हे सगळे सांकळेता आमकां देवाचे उतारच सुटका आनी सडवण लाभयता. जितले आमी उसारता तितली बेसवां आशिर्वादा कृपा आमी जोड घेता. म्हज्या मोगाचेनो कित्याक देवाच्या उतरांत जीव आसा म्हूण आमी आयकला मात्र न्हय आमी फाटल्या वर्सां अनुभव केला. आमी आयकला मात्र न्हय आमी अनुभव केला. सांताचें जिवीत पळया. म्हज्या मोगाचेनो ह्याच उतरा द्वारे हे भाग्यवानपणाची जिवीत जिवन आज सांताचो मान तांकां मेळोवंक नागी. आज म्हज्या मोगाचेनो देवाच्या उतरा द्वारे आज हे भाग्यवानपणाचें जिवीत देवभक्तीपणाचें जिवीत मागण्याचें स्पिरीत जिवीत जिव आज आमकां चड आनी चड तो सुमी जेजू क्रिस्त पवित्र आत्मा उदेशी आमकां आदार बोळ करपा लाभयतलो. त्या खातीर क्रिस्ती जावन आसता आमकां जाणेकल्या जिबेर देवाचे उतार आसूंक जाय. क्रिस्ती जावन आसल्या जण एकल्याच्या आमच्या जिवितांत आमच्या जिबेर
देवाचे उतरां उसारूंक जाय, ह्या देवाचे उतर आसूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरान उलया, देवाच्या उतरान बुजया. म्हाका कितले घडीत हांव आयकत आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, फाटल्या दिसा एक भयण सुमार एक 9 म्हयन्या पयले 9-10 म्हयन्या पयले एक भयण राती 11 वरार आपल्या इश्टीनी फोन करून म्हणा लागली ते कळीत आसा एकलीच रावता. बाये कित्याक म्हळ्यार हे राती एकदम भिरांत दिसता आसा, म्हाका आंगांतल्यान घाम सुट्टे आसा, AC घाला जाल्यार हांव अनकम्फर्टेबल जावन आसा. कितें करचें म्हूण कळीत ना. हांवें टॅक्सीवाला फोन केलें आनी कोणाक फोन केलें जाल्यार कोणाचें आन्सर ना. सडनली हिची फ्रेंड म्हणा लागली डोंट वरी, ह्या राती आमी मागणें करया, ह्या राती आमी सांगात देवाचें उतर उसारया. देवाचें उतर सकत आसा, एक दैवी पदवी पावर तुज्या कुडीन वळोन येतलें. मात्र न्ही तूं नॉर्मल जातलें, तुवें कांय भिवची गरज ना. म्हज्या मोगाचें न्हू, दोगांय जाणांनी वाचूंक सुरू केलें. Psalm 23, Psalm 91, Psalm 121, Psalm 130. थोडे इजी वर्ड्स म्हज्या मोगाचें न्हू कंटिन्यू तेणी उसारले. कितले 15 मिनटां उसारता आसतना तिका आनी बरें लागलें, आनी 15 मिनटां उसारली, आनी बरें लागलें, आनी 15 मिनटां उसारली, आनी तिका बरें लागलें. और 1 घंटो कंटिन्यू तेणी बायबल वाचूंक सुरू केलें, बायबल. आनी ताणें मदें कोणा खातीर मागलें, ह्या राती कोण क्रिटिकल कंडिशनार आसा पळया, ह्या राती कोण कश्टांत आसा, ह्या राती कोणा हार्ट अटॅक जाला, ह्या राती कोणा स्ट्रोक आयला, ह्या राती कोणा एक्सिडेंट जाला, समया तांकां राख Psalm 91, तांकां बचाव कर Psalm 21, 23. कंटिन्यू वचूं सुरू 1 hour ताणें मागणी करून जावं न्ही. हिका कळीत येत ना कितें जालां, एकदम फ्रेश. म्हज्या म्हाका देवा अर्घा दिवन ती न्हिदोंक गेली. सगळें उठले कळीत कांयच कळीत ना, एकदम फ्रेश. म्हज्या मोगाचें न्हू, त्या खातीर देवाची उतरां जायती सकत आसा. हे दिसान दीस हांवें ती अनुभव करचे. जेन्ना तुज्या घरांत देवाची उतरां उसाळणी करते, रांदता आसतना वस्त्र धुता आसतना आनी वेता आसतना पण तितली सकत भुरग्यांची जिवितां देंवन येता. हर एक दिसा माग Psalm 91 समया आज प्रोटेक्शना खातीर मागता. म्हज्या कुटुंबांत आज प्रोटेक्शना खातीर मागता. म्हज्या पुताच्या, म्हज्या धुवेच्या, म्हज्या जाव्याच्या, म्हज्या धुवेच्या, म्हज्या घोवाच्या, म्हज्या बायलेच्या प्रोटेक्शन Psalm 191 आज हांव मागता. Psalm 121 हांव खंय कामाक वयता आसतना जेजू म्हाका प्रोटेक्ट कर, राखून उर, पातकांत हांव सांबाळ, वायटांत हांव सांबाळ. हे पवित्रपणे जिवीत जिवंक म्हाका करपा लाय. खंयचें सांस उसारचे पयले एक ल्हानशी विनंती दवर आनी माग. तुका मागण्याक उर्बा येताली, मात्र न्ही की जे समस्या केदाळा पर्याय जाता कळचें ना. तूं दिसान दीस देवाची उतरां बळवून जाते, मुखार वेते रावतय. पळया म्हज्या मोगाचें न्हू, इतलें मात्र न्ही, मुखल्या दिसांनी कितें करचें, खंय वचचें, तुवें चलोवंक जाय ती वाट देव तुका दाखयतलो. म्हणया आमी तुवें चलोवंक जाय ती वाट देव दाखयतलो. म्हणया आमी तुवें चलोवंक जाय ती वाट देव दाखयतलो. आमचें बायबल आमच्या हातांत घेवया आनी हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा सगळे सांगाता. म्हणून मागीर सगळ्या बायबलाचे वर्ड्स Job 42:2, Isaiah 45:2-3, Psalm 121, Matthew 8 verse 1-2-3 सगळे सांगाता. म्हणून म्हणया हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक, हे हांव सत मानता आनी पात येता. हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक, हे हांव सत मानता आनी पात येता. हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक, हे हांव सत मानता आनी पात येता. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच आसात नाही म्हूण हांव जाणा. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची कोड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे ओडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सर्वेस्पर म्हण तुका कळी जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हण तूं वळखतलोय. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय हांव येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आदार. ताणें रस्ता सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदान ना. इस्रायलाचो राखणो निदानाचे मेना
सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुझ्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आणि रातचो चंद्र तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तू भायभिते सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आता आणि सदांकाळ चित्रांत हांव जेजू सकला देवतस व्हड व्हड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले तो व्हड एक कोडकार घेवन ताचे मुखार सरपडलो आणि म्हणालो सायबा तुका मोन आसल्यार तुज्या म्हाका नितळ करूंक जाता जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आणि म्हळें म्हाका मोन आसा नितळ जा तक्षणच ताचे कोट नितळले म्हज्या मगाच्यानो आपुरबायन आमी देवाच्या उतराची उत्साहान गेला दुसरी टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता जेन्ना बार्तिमेव एकच उतार उसारतगी जेजू दाविदाच्या पुता मोजी काकुतकर खंय म्हणटा ॲक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2:21 कोण जेजूचे नाव उसाळणी करता कोण सुमेचेर उलो मारता ताका सुटका आनी सडवण लाभतली पळय तेदवा सुमेचेर उलो मारतल्या हर एकला सडवण लाभतली तेदवा सुमेचेर उलो मारतल्या हर एकला सडवण लाभतली बार्तिमेव एकच उतार म्हणटा की जेजू दाविदाच्या पुता मोजी काकुतकर कितल्या पोटी एक पोटी गी दोन पोटी वडा ताळ्यान तो उलो मारते असतो जेजू दाविदाच्या पुता आज मोजी काकुतकर रोमन चॅप्टर 10:13 रोमाकाराच्या पत्रांत 20:10 आमकां उतार अशें म्हणटा की पवित्र पुस्तके सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो हर एकलो तारण सोडतलो बार्तिम्यान सोमेचेर उलो मारले तारण जोडयो नागी म्हणजे मग आमी जायते म्हणून लच येता जायते म्हणटा की कित्याक आमी म्हणूंक जाय कित्याक बायबल वाचूंक जाय हांतू आसा जिविताची उतरां फाटल्या 6 वर्सां जावन कितले टेस्टमनी तुमी आयकला जावं हांव एक घडीत तुमच्या मुखार दवरता म्हजो एक बापूरबायचो इश्ट आसा हांव केदारनाथ ताका मेळटा उलयता ताणें पर उलयतना म्हणा लागलो की ब्रदर म्हाका टंग कॅन्सर जाल्ले टंग कॅन्सर आनी म्हाका कळीत आसा ह्या टंग कॅन्सरांत वाचचें कोणेंय ना जाल्यार देवान म्हाका वाचयलें कित्याक म्हणल्यार म्हज्या 40 रेडिएशन जाले म्हज्या माताचो एकच एक केस जडोवंक ना 42 रेडिएशनात एकच एक माताचो केस जडोवंक ना म्हजो आनी तो म्हणा लागलो कित्याक म्हणल्यार ओन्ली म्हज्या कानांत म्हज्या हांतुळणार देवाचे उतार आयकल्ले ओन्ली बेड्डार बस न्हिदोन देवाचे उतर आयकल्ले सगळ्यांक बांदले जाल्यार ओन्ली देवाचे उतर मात्र पूण आयकतलो देवाचे उतर मात आयकत पळया देवाचे उतर आयकून ते काळ जाता देवाचे उतराची उत्साहणी करून सुरू केले म्हज्या मग तो म्हणटा की 42 रेडिएशनान एकच एक म्हज्या माताचो केस वचूंक ना एकच एक जे जल्माचो आसता केस आस मनशारी देवान म्हाका तशेंच दवरला तर म्हज्या तुमच्या जिवितांत कितले टेस्टमनी तुमी आयकला तुमीच तुमच्या जिवितांत टेस्टमनी जावन आसात कोणाक एकला की म्हज्या मोगाचें न्हू जावं फुरो आमी 4 दीस यूट्यूब चॅनल आसा जावं फुरो 4 वर्सां जावं फुरो 6 वर्सां म्हज्या मोगाचें न्हू निमाणें आमी हर एक दिसा वाचूंक जाय हो बायबल मात्र प्रकाश यूट्यूब कितले दीस म्हणल्यार गॅरंटी ना बायबल फॉर एवर आमच्या संगात आसता तर म्हणजे आमकां मागणें करूंक शिकयता देवाचें उतर आमकां धैर्य दिता देवाचें उतर आमकां बळ दिता देवाचें उतर घाटाय दिता देवाचें उतर फॉर एवर तुज्या हातांत आसा सस्ती जिविताक व्हरून पावयता देवाचें उतर त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर सोदूंक जाय कितें ओन्ली वर्ड ऑफ गॉड सद्या सकाळी उक्ते करा बायबल आनी सोदा आज हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय सांजेर कुटुंबां सांगाता वाचा देवाचें उतर त्या कुटुंबांत शांती समाधान बेसांवां आशिर्वादा दैवी सकत आमच्या कुटुंबां वळून येते आसा कित्याक एवरी डे येवकरीस देवाचें उतर येवकरीस देवाचें उतर येवकरीस देवाचें कित्याक म्हणटा म्हणल्यार आमी यूट्यूब हे खंयचें शाश्वत न्ही हर एक दिसा सकाळच्या वेळार मिसेच्या बलिदानां तो जेजू म्हणटा की हे म्हजे सरशीन कश्टात आसा गी दुका गळयते आसा गी रोडोर आसा गी हे या म्हजे सरशीन हांव तुमकां वैश्य दितालो
हांव तुमकां विशेव दितलो, हांव तुमकां विशेव दितलो. विशेव दिवचो जेजू एवरी डे म्हाका तुका राखोन आसा. मात्र नाही म्हज्या मोगाचे न्हू, तुज्या लागीं आसा देवाचे उतार. हर एक उतार म्हणटकीर तूं भिये नाका, हांव तुजो देव तुज्या लागीं आसा, हांव तुजो सोमी तुज्या लागीं आसा. हे दोन आमच्या जिवितां आसा वयसल्या सगळे जिवीत ह्या संवसार आसता बरें तो विन जावन आसताय, तो विन जावन आसताय, तो विन जावन आसताय. परतून म्हणटा येवकरिस्त आनी देवाचे उतार हे दोन तुज्या हातान आसले वयसल्या. हे दोन उतरां दोन सक्तेची सारकी वळख केन्ना घेतली वयसल्या जिवितान खंय तूं कश्टाक वायटाक सांपडचो न्हय, या आदलोन पडचो न्हय. एकडी माग्या म्हज्या मोगा एकडी माग्या म्हज्या मोगाचे न्हू. हात आमचे उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया. तो पवित्र आत्मो आज हांवें चलोवंक जाय ती वाट आज उक्ते करूं दी. जाणवाय म्हजी सडय जेजू आयचे दिसा, म्हजे अस्कतकाय पयस कर जेजू, म्हजे उण्यापण पयस कर जेजू, म्हजे अडकळ्यो पयस कर जेजू. गिन्यान आज म्हाका दी जेजू. गिन्यानाच्या अभावाद्वारे आज हांव सकयल पडला. जाणवायच्या अस्कतकायद्वारे हांव सकयल पडला. जेजू तुज्या आत्म्यान तुज्या दैवी शक्ती म्हाका भर म्हणून जाणेकले सांगात म्हणून विश्वासान म्हणया. ये पवित्र आत्मा ये, ये पवित्र आत्मा ये, म्हजे वयर आज तूं देवान हे पवित्र आत्म्या हांवें चलोवंक जाय ती वाट आज तूं म्हाका दाखय. म्हजे दोळे उक्ते कर पवित्र आत्म्या, म्हजे वय देवान हे पवित्र आत्म्या हांवें चलोवंक जाय ती वाट आज म्हाका दाखय पवित्र आत्म्या. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या ये, ये पवित्र आत्म्या जिवितान देवाने, ये पवित्र आत्म्या जिवितान देवाने रास जाले. म्हज्या गिन्यार वाडय पवित्र आत्म्या. परतून म्हणया आमी जाणेकले म्हजे वय देवाने पवित्र आत्म्या. वय पवित्र आत्म्या म्हजे वय देवाने पवित्र आत्म्या. देणी लाभोंक आज तूं ये. हालेलुया हालेलुया. सर्गेच्या मोगाळ बापा ह्या सकाळीच्या वेळा आमच्या काळी आमच्या मौत आमची जिवीत संपूर्ण तुझ्या हातांत दिता बापा. बापा जेजूच्या नांवान आज मागता सर्गेच्या आत्म्यान आज आमकां बोल, सर्गेच्या पदव्यान आज आमकां बोल. सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार. पवित्र आत्म्या देवाने, पवित्र आत्म्या देवाने, पवित्र आत्म्या देवाने म्हज्या भुरग्यांचे देवाने हर एक दीस मागा. म्हज्या पुताचे देवाने, म्हज्या दुवेचे देवाने, म्हज्या नातरांचे देवाने, म्हज्या जाव्याचे, म्हज्या सुनेचे. ये पवित्र आत्म्या देवाने, देवाने म्हज्या पुता जिवीत बदली बदली पवित्र आत्म्या. म्हज्या दुवेची जिवीत बदली पवित्र आत्म्या. निवार वायटता वायटता निवार, वायटता निवार, वायटता निवार पवित्र आत्म्या. म्हज्या घोवाचे म्हज्या बायलेचे जिवीत बदली बदली पवित्र आत्म्या. एक मोगाचे कुटाम माय मोगाचे कुटाम मागणेची स्पिरिता भरले कुटाम आज आमकां फोव कर पवित्र आत्म्या. Hallelujah, hallelujah. Praise Jesus, glory. पवित्र आत्म्या हातुला रस्त्या उतर प्रायच्या सगळ्या पिढेस्तचे देवाने पवित्र आत्म्या. पवित्र आत्म्या देवाने सगळ्या उतर प्रायच्या जाणेकल्या बाबणेचे उतर प्राय तर निराश सायनसतना ताचे काळीज उसवडान भोर, ताचे काळीज दैवी शक्तीर भोर.
ताची भिरांत पयस कर, ताची भिरांत पयस कर. उतर प्रायच्या वेळार नेगेटिव्ह ताणें चिंती नासतना हर एक दिसा सोम्य अर्घा दिवचे भाग ताका फोव कर पवित्र आत्म्या, फोव कर पवित्र आत्म्या, फोव कर पवित्र आत्म्या. उत्पत्ती पुस्तकांत 21 वर्स 17 जेनेसिस चॅप्टर 21 वर्स 17 उतारेकडे पळया. भुरग्यांचे रडणे देवान आयकले आनी देवदूतान हागारा उलो करून विचारले, कितें जालें हागार, भियेनाका. भुरग्यांचे रडणे देवान आयकला. वर्स 18 उतार पळया. अशें म्हणटा की आमकां उठ भुरग्याक उखल आनी ताका शाबी सांबाळ, कित्याक ताची संतत हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. वर्स 19 देवान तिचे दोळे उक्ते केले आनी तिणें उदकाची झर पळयली. थंय वचून तिणें उदक हाडलें आनी भुरग्याक पियोंक दिलें. म्हज्या मोगाचे न्हू, त्या सुवातेर तिणें दिश्ट मारली, उदक खंय नातलें, मरुभुमी सुवात आसली. त्या भुरग्याक तिणें सोण सोडलें. भुरगे त्या डेझर्टान मरुभुमींत उलोवंक लागले, रडोंक लागले. आनी उतार म्हणटा की भुरग्यांचे रडणे देवान आयकलें. देवान हागाराचे दोळे उक्ते केले आनी तिणें उदकाची झर पळयली. थंय वचून तिणें उदक हाडलें. म्हणजे एक टेस्टमनी अनेक तुमच्या मुखार दवरता. पण बोंदेल गेल्ल्या वेळार एक भयण म्हणा लागली, ब्रदर लास्ट आमचे घरचे भांगार चोरी जावन गेले, सांडून गेले, खंय गेले म्हण कळीत ना. आनी तुमचे कडेन मागूंक सांगलें. तुमी उतार म्हणलें की साम 121 कंटिन्यू वाचा म्हणून. आमी वाचून जालें, वाचते आसता बट भांगार आमकां मेळोंकूच ना. आमी विसरल्या. सुमार दिसा उपरांत आमचे फ्रीज पाड जाले आनी फ्रीज पाड जाल्ल्या वेळार आमचो एक सोयरो आयलो आनी फाटल्यान फ्रीज उक्ते करून उदक कितलें भरलां पळया म्हूण फ्रीज टर्न करून पळयत आसतना तें उदक खंय आसता त्या सुवातेर एक ताका कितें पोटली दिसली. ताणें काडूंक आनी आमचे कितले भांगार त्या सांडून गेला म्हण आमी कोणाचे दुबाव चिंतले जावं आनी त्या पोटल्यान सगळे भांगार आसले सेफली तशेंच आसले. त्या दिसा देवान ताचे दोळे उक्ते केले. म्हज्या मुखाचे न्हू, आमकां जावफ्रो तिणें 6 म्हयन्या पयले मागले, मेळूं ना. जाल्यार तिणें मागणें सोडूं ना, कंटिन्यू मागूस भांगारा खातीर न्हय. भांगार जाले गेले. म्हज्या मोगाचे न्हू, दिसान दीस वाडते रावलो. कित्याक स्टार्टींग म्हणलें वर्ड ऑफ गॉड साम 121 ताचे द्वारा तिणें मागणें आनी भितर सरली. ती देवाची चित्रां बळवंत जाली. सगळ्या भांगाराच्या विशयान ती विसरली. 6 म्हयन्या उपरांत ती कजन आयलो, ताचे दोळे उक्ते जाले आनी त्या सुवातेर दिश्ट गेली. थंय तांकां पोटली मेळ्ळी आनी तांतूं तेंचे भांगार मेळ्ळें. म्हज्या मोगाचे न्हू, जायते पोटी देव आमचे दोळे जायते अशेंच उक्ते करता. आमी चिंता आज मागले आजच जाय. म्हजो पूत डेगिडी आसा, जेजू ताचे दोळे उक्ते कर. पहिले आज ह्या पूत डेगिडीक आसा, ताच्या दोळ्याच्यानी चड तुजे दोळे उक्ते जालात गी. आज तुजे दोळे आज काळजाचेर उक्ते जालात गी. आज तूं आनी तुको झगडटे आसात गी, समाधान आसा गी, मोग आसा गी, देवाचे दुबाव दवरलाय गी, क्षीण करते आसा गी. सगळ्याक देव दिता. म्हाका कित्याक देव दिना? टायमार देव दिता तेन्ना कोणी तुका आडो घेवचे ना. कित्याक देव विसता थंय देव परतून सकयल पडोवन दिना. म्हज्या देवान पोरण्या करार तर नव्या करार पर्यंत कोणाक सोडला, कोणाक सांडला. पेद्रून 3 पुटी नेकारले. पवित्र सभेचो एक वडील कन्न दवरूं ना गी. पळय दाविदान पाताक केले, प्रत्येक तरां दाविदाक रायकन विसून काडूंक ना गी. देवान सोण सोडले गी. कित्याक दाविदा द्वारे देवाची महिमा परगटली जायची. सगळे कीर्तन पळया म्हज्या मोगाचे न्हू, खंय तावन म्हाका आदार येता. देवातावन म्हाका आदार येता. तो म्हजो आसरो, तो म्हजे खडा, तो म्हजो आदार, तो म्हजे सर्वस्व. तुज्या आंगणांत रावचे केदे व्हडले भाग म्हजे. पळया हर एक कीर्तन पळया म्हज्या मोगाचे न्हू. आज देवाची मांडावळ आमच्या विशयान वेगळी. त्या खातीर पयले हांवें कोणा खातीर मागच्या पयले हांवें सदांच चिंतूंक जाय. ह्या दिसांनी मागा म्हजे दोळे उक्ते कर सुमी, म्हजे दोळे उक्ते कर.
कित्याक जायते म्हजे दोळे बंद जाल्ले बरी आसा जायते फावटी आमी पळया 4 घंटे संवसारात उलोवनूच रावता आमी तातूंत अर्दे वर समेत सांगता बसूंक आमकां जाता गे जावं फुडें आमचे सगळे राटोळे बिजी उरता 1 वर समेत सांगता खर्च करून आमच्यान जाता गे या सकाळचे अर्दे वर मिसेच्या बलिदान वचून ते जेजूक आमच्यान घेवंक जाता गे ताचे उतार आयकूंक या उतार वाचूंक आमकां जाता गे एकडी आमी चिंतया आज संवसाराच्या बंदखणींत आमी सांपडटे आसात गे हो संवसार आमकां हर एक वेळ फसयते आसा हो संवसार आमकां सकयल घालते आसा हो संवसार दिता म्हणटा मग एकच कडेन विसरून वता म्हज्या मोगाचेर तो जेजू म्हणटा दिता म्हणटा दितास पळया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता कैतोन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांत येता म्हजो आदार तिणें कंटिन्यू उसारो सुरू केले कितले म्हयने गेले 1 म्हयनो गेलो 2 गेलो 3 गेले 4 गेले 5 गेले 6व्या म्हयन्यात देवान तिच्या हातांतच ते भांगर सगळे कितले गेला तितलेच साठ दिले हांवें काले टेस्टमनी सांगले $1000 तिने बसार दवरले ती विसराले सकयल देवली देव विसरूंक ना देवान तिच्या एक्झॅक्टली सारखे करून दवरले कित्याक म्हणल्यार कश्टाचे पयशे ते तिने एक पयशे काम करून डॉलर जमयले पयशे पवित्र बंद सुसयले आनी पवित्र सांगूंक लागलो की शॉर्टकट वाटेर वच तुजे बस थंय सिग्नल येतले मुखल्या बस स्टॉपार राव आनी ते बसार चड तुजे पयशे थंयच आसतले म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसा आमी देवाचो ताळो आयकूंक जाय आज दुसऱ्या दिसा आमकां उतार म्हणटा की बरें करून वाचा जेनेसीस चॅप्टर 21 वर्स 18, 19 बरें करून वाचा कित्याक म्हळ्यार देवान तिचे दोळे उक्ते गेले पयलीं ते कांयच डेसर्टान दिसूंक ना जेन्ना भुरग्यान रडल्या वेळार देव भुरग्यांचेर आयकलो आनी तिच्या आदारान पळोवन म्हणालो गे हागार भुरग्या उखल आनी गे आतां तुजे दोळ्यां उक्ते करता ते जर आसा तेजें उदक घे आनी तुज्या भुरग्याक दी आनी तूंय पिये धादुशी जाय आज मंगळारच्या दिसा तुम्ही धादुशी जाया प्रत्येक तरां सॅमसन म्हणटा की ताणें चिंतल्या लोकांक एका हाडान जिवीश मारल्या वेळार देवा हांव ताणेवन आसा कित्याक हांवें बेसुन्नत लोकांच्या हातांतले उदक पियाचें गी म्हाका नाका म्हाका तुवें सुवार दाखयची पळय देव एका सुवाते उदक दाखयता आनी तो उदक पियेता आनी धादुशी जाता आज ह्या मंगळाच्या दिसा आमी धादुशी जायची पवित्र आत्म्याची जिव्या झरीचे उदक पियाचे जिव्या झरीचे उदक आमी ताणेवन पियो रावूंक जाय त्या खातीर प्रत्येक तर झरींतले उदक आज हांवें आनी तुवें पिवंक जाय आनी धादुशी जावंक जाय खंयचे आज उदक घे या लोटाचें उदक घे बांयचें उदक घे नळाचें उदक घे तें उदक न्ही म्हज्या सासणी जिविताची झर आज पवित्र आमी झर तें उदक हांवें पिवंक जाय आनी हांवें तुवें धादुशी जावंक जाय आमेन सगळे आमच्या दोळ्यांत आमच्या हात आमच्या काळजात दवरया अरे माग्या ह्या वेळार तुज्या झरींतले उदक आज म्हाका पिवंक दी सुम्या तुज्या झरींतले उदक आज म्हाका पिवंक दी सुम्या तुज्या झरींतले उदक आज म्हाका पिवंक दी सुम्या पिवंक दी सुम्या पिवंक दी सुम्या पिवंक दी सुम्या आवाज शेवन आसा मगाळा जेजू ह्या सकाळीच्या वेळा आमी मागता जेजू तुजी काकूत आज आमचे देवय सुम्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला हर एका सकाळी मागण्यान भाग घेवन तुझे उतरां बळवून संवच्या जण एकल्या बाबण्याचे तुजी कृपा वतय सुम्या तुझे उतार दोनदारचे तालवारी बरी हर एकल्याच्या काळजांत रिगोव दी रोमो दी सगळं संकळीत सुटका आनी सोडून प्राप्त जावं दी सगळ्या बंदखणीत सुटका प्राप्त जावं दी वय सुम्या तुझ्या झरींतले उदक आज म्हाका पिवंक दी सुम्या तुझ्या झरींतले उदक आज म्हाका पिवंक दी सुम्या लाल्यो आज सकाळच्या मागते आसा तुझ्या लागीं तुझी सकत आज म्हज्या जिवितांत देवय सुम्या माग्या एकडी आमचे मागून सांगल्या जण एकल्या बाबड्या कश्ट जाल्या दोळ्यांत दुकां घालयतना रिणार आसल्या आज कोणाची टिली आसा आज कोणाची विजय उच्चार आसा जण एकला तुज्या आमकां उबारता कोणाक ऑपरेशन आसा कोणा डायलिसीस आसा कोणा किमो आसा जेजू जण एकला तुजी कृपा तुजी सकत तुजी पदवी देवय
तुझ्या दैवी सत्तेन भर, तुझ्या दैवी सत्तेन भर म्हणून तुझ्याला परत मागता. आमेन. मगाच्या न्हू विशेष कळोवणी आज परतून 2:45 to 7 o'clock 4 वर्ष आमचे दैवीक असो तेच जाता. त्यामुळे जेजूच्या रक्त असो तेच, वर्ड ऑफ गॉड तेच, सगळं तुमच्या गरजे तर मागता. ह्या दिसांनी इल्लेसो आम्ही मागणे एक्स्ट्रा वाडयते आसा. कित्याक म्हळ्यार हे 3 दिसा काल आज फाल्यां 3 दिसा टील 7 o'clock आमच्या घरात मोबायल ऑन दवरा. कित्याक म्हळ्यार त्या मागण्याची सकत त्या चित्राची पदवी आमच्या घरात सगळें विस्तरून दी. आमचे घर दैवी शक्तीन बेसावान कृपेन भरून दी. तुम्ही काही वेता आसतना कंटिन्यू ऑन दवरा तुमच्या गाडयेर. येता त्या येव क्रिस्तान जेजू लागीं कंटिन्यू मागता आसतना ताची महान सकत आमची जिवितान वाळून येवं दी. ह्या ब्रेस्तारा 6:30 7 मीस 7 to 9 विशेष आराधन हांव आनी ह्याच आसतले आनी पंगड आसतलो. त्या ती 7वो ब्रेस्तार चुकान आसतना हे व्हडा संख्या विशेष रितीन मागतल्या ह्या ब्रेस्तारा. तशेंच 21, 22, 23 जीवन ज्योती आश्रम बुरारी दिल्ली म्हज्या मोगाचें सगळें 9 to 4:30 वरां मातशें वर्ते कन्वेन्शन जावन आसा. फ्रांस आनी इंग्लीश आसा. त्या सुवातेर कोणाकी कोंकणी समजना दोनी लँग्वेजीन आमी ती कन्वेन्शन चलोवन व्हरतलें. हांव आसतलो, इतर ह्याचक आसतले, 2 जाणां बिस्प आसतलो, सगळे आमचे डिवायन मसी पंगड आसतलो. येया दिल्ली आसली जाणेकली भाव भयणी तुमी दुसऱ्यांक उत्तेजन दिया, तांकां घेवन या. रावूंक जाय जाल्यार 3 दिसा त्या सुवातेर आसतली. हांगा नंबर घालतले आमी. त्या नंबरान कॉन्टेक्ट करून तुमी तुमची रुमां बूक करी येता. सगळे फॅसिलिटी त्या सुवातेर आसतली. आनी कन्वेन्शन खातीर विशेष माग्या. परत आमी 4 टेस्टमनी आयकूया. मेळया परतून 2:45 to 7 o'clock सांजेर. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या भशेन जावंक लागून हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM मागणेन हांव भावार्थान मागतालें. आमकां मेळ्ळें वर्ड ऑफ गॉड अशें आसा. जोब chapter 42 verse 2, Isaiah chapter 45 verses 2 and 3 and Psalm chapter 46 verse 1. आनी देवाचे कृपेन म्हजी डिलिव्हरी बरे भशेन जावन हांवें एका हेल्दी भुरग्याक जल्म दिला म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. जोब chapter 42 verse 2. तूं सगळें करूंक शकताय पूण आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण बेलगांव तावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की हांव निरंतरी लोवर बॅक पेना तावन कश्टावतली आनी स्कॅन करून रिपोर्ट्स पळयतना डॉमॉयड सिस्ट आसा म्हूण डिटेक्ट जालें आनी डॉक्टरान सांगलें की ऑपरेशन करिचेंच पडटलें, ना जाल्यार तें सिस्ट फुटोन दुसरे ऑर्गन्साक स्प्रेड जातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मसी टिमाक पेटिशन घातलें. आमकां मेळ्ळें वर्ड ऑफ गॉड अशें आसा. सिराक chapter 38 verse 9, Matthew chapter 8 verse 17 and Mark chapter 10 verse 52. हे वर्ड ऑफ गॉड आमी कंटिन्युअसली रिपीट करतालीं आनी देवाचे कृपेन म्हजें ऑपरेशन कसलेच प्रॉब्लम येयनासतना बरे भशेन जालें. मागीर ऑपरेशनाच्या 2 म्हयने उपरांत म्हाका परतून लोवर बॅक पेनाचे प्रॉब्लम सुरू जाले आनी म्हाका रातचें न्हिदोंक जायनासलें. तेन्ना परतून पेटिशन घालून डिवायन मसी पंगडासून म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. Psalm chapter 103 verse 3, Psalm chapter 41 verse 3 and Psalm chapter 118 verse 7. आनी आतां देवाचे उतराचे सक्तीन हांव बरें आसा. म्हजें दूख उणें जालां आनी म्हज्या कामाक हांव परतून जॉयन जाला म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत तावन वाखाणटां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. जॉन chapter 11 verse 40. तूं सत्माची जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां न्हय. प्रेज द लॉर्ड. जेनिफर म्हणली भयण मँगलोर तावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हज्या कामाच्या जागेर पाग वाडोंक लागून हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM मागणेन हांव भावार्थान मागतालें. आनी आतां देवाचे महिमेन म्हाका म्हजे सॅलरीन इन्क्रिमेंट मेवला म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. जफानिया chapter 3 verse 17. सर्वेस्पोर तुजो देव तुजें मोदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण मँगलोर तावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की दनपारां जेवणा उपरांत म्हज्या वंटां तावन खूब रगत व्हांवंक लागलें
आनी कांयच लागनासतना इतले रोगोत भायर सरताले आनी ते मातशेंय रावनातले. हें कित्याक जाता म्हूण म्हाका कांय समजिकाय मेळनातली. म्हजी मम्मीन ओंटाचेर सगळे होम रेमेडीज ट्राय करून पळयले, पूण कसलेंच बरेंपण लाबोंक ना. तेन्ना हांवें आनी म्हजी मम्मीन देवाचें बोलवंत उतर जेरेमाया चॅप्टर 17 वर्स 14 कंटिन्युअसली रिपीट केलें आनी अजापा बरी 5 मिनटां भितर म्हज्या ओंटासून रगत व्हांवचें बंद जालें आनी म्हजें ओंट पयल्या भशेन एकदम नॉर्मल जालें. येद्या व्हडल्या मिलाका खातीर हांव म्हज्या जेजूक काळजांत तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. साम चॅप्टर 25 वर्स 3 तुजेर विश्वास दवरता ती निराशी जावची ना.